जाता सुकण्या पुरी उठ्ठा मोटोरांनी भोंवता जिवीत मजेन जाता. कॉलेजीन हांव वेता शिकोवप मजे कोता बरी फॅशनां करून राणी कशी जियेता. दिसता दोळ्यांनी दिसता म्हाका उडानाची पुराणी बोला त्या सदेणार नव्या मुखार गोया तुमी तो जिवीत बोल्ले फुलांनी म्हज्या मोगाची निशाणी. जाली काजा एकली दोगांय आमी जाली काजा घेतलो पुजा आजारी कुरीत घेतलो पुजा. डॅन्झेल ब्रागांझा म्हजें नांव वळखता म्हाका हो सगलो गांव नेणार म्हजी मारता धांव आनी जाणारांक शिकयता विसा. पळय तुका कसलेंय काम आसा जाल्यार हें पळय आमचें क्लर्क आसा ताका सांग. फादर हांव तुकाच मेळोंक आयलोलो फादर. पळय फादर तूं फिरगोजेन आयल्यार 3 म्हयने जाले. आदले जे पाद्री येताले ते पयले म्हाका मेळोंक येताले म्हज्या घरा येताले म्हज्या फुड्यान बसताले. पूण फादर आयज 3 म्हयने जाले तूं म्हाका मेळोंक येवंक ना. पळय आदले पाद्री तुका मेळोंक तुज्या घरा येताले म्हूण हांवें येवंक जाय अशें ना. फादर हो बरगोट ना. फादर हांव जावंक सोदता बरगोट ना. फादर हांवूय जावंक सोदता एक परगोटणार. फादर हांवूय जावंक सोदता एक परगोटणार. फादर परगोटणार. आतां तुमी वचात आनी जायात परगोटणार. परगोटणार जेजूचो परगोटणार कवीचो देचो परगोटणार देवा उतराचो परगोटणार तो जेजूचो परगोटणार जेजूचो परगोटणार कवीचो देचो परगोटणार देवा उतराचो परगोटणार तो जेजूचो. हांव ह्या ऑफिसांत काम करता. कसलें नाल्यार कसलें काम करूंक लोक हांगासर येतात. म्हजो टायमपासूय बरो जाता. म्हाका दिसता फादर भितर च्या पियेता म्हणून. फादर आमचो बरो धाकटोसो गांव आमचो. फकत 5 वाडे आसात. सदांच आमच्या गांवांत जाणटे पाद्री धाडटाले. पूण ह्या फावटी पाद्री आयला तो नेणटो आसा. म्हाका दिसता तूंय त्या कंपनीक जॉयन जाली आनी आमी दोगांय सांगातान काम कोत्ता कोत्ता आमची ओळख अदिकूच वाडली आनी शेकी दोगांय आमी मोगान पडली. हांवें आमची मोगाची खबर सगळी आमच्या मनशांक सांगली. पूण तूं आमची मोगाची खबर तुज्या मनशांक केन्ना सांगतलो? ते पासत तुवें भिवपाची कसलीच गरज ना. हांवें तुजी खबर म्हज्या डॅडीक सांगल्या आनी तो तयार आसा तुका आपली सून कशी मानून घेवंक. मोठ दही दोडी ताई लंडनची नर्स दोतोर कोंकणी उलोवपाक शिकवली. इंग्लिशीन उलयता लोक मागीर सगळीं घातले ती. अरे कितें आमी गोंय तरी मरे 5-10 मिनटां मदीं येताय. मातशें एक 10 मिनट लेट जाय. बेश्टो पेशंट आहा म्हणटू त्या कान मडगांव वता हॉस्पिटलान मडगांव फूल आहा बांबोल वताय आनी इतू कोण मरे लोक आमकां फेसबुकाचेर क्रिटीक मारताय. तुमी मरे खंयच्या पेशंटान खंयच्याय पेशंटान कसलो पेशंट जावं मडगांव जावं वा खंयच्या एक्सिडेंट जावं तुमी बांबोली वताय. तुम्ही वताय पूण एक मनशाक तुमच्यान केसो बांबोली व्हरूंक जावपाना, केसो व्हरूंक जावपाना. आनी दिगंबर कामताक वय कित्याक तेणे हुरसाचेर आत दोन जुरामेंत दिलोलो. पाड पडोले निवडून येवपाक जाय म्हूण कळटा तुका. कोण कोणाचेरय जुरामेंत दिता हुच्या देवाचेर आनी मागीर फुटकिरे नेगार वयता. देखून दूख दवरुया बरें कुमसार करुया पुरसा वर्सा वाटेन वाटो घेवन आचीर जावया पुरसा वाटेन सगळीं आमी वाटो घेवया रेतीरान आमी वाटो घेवया देवा उतराचेर नियाळ करुया पिराचीत करून जिवीत आमचें नवें करुया. बायल जाय तूं घराक वचना, खंय भोंवता आतां खंय वयता तूं? नुस्त्या बाजारान. कित्याक नुस्तें हाडूंक? ना नुस्त्या चोरूंक. आतां कोणा दिवं खाता तूं सांगेल 100 पाटी चोरपा थंय सोड म्हूण. आं स्वता हे ते नुस्त्या चोरूंक वयता तुका लागून म्हाका बाजारां भोंव मेळना. लोक म्हाका म्हणटा हो थंय चोराक घोव वयता 400. अरे लोक 420 म्हणू ना जाल्यार 840 म्हणू. I don't care. Okay you don't care. तुजे पातका लागून आमच्या घरा येतो हेर. तुका एक दीस गरम गरम लायतो फेर. आगो 100 पाट सांगिल्लें आयकला? तुका लागून म्हाका लज जाता. तुका लागून म्हाका कोणी मारता. ए बाय तुजी तयारी जाली न्हू? आमची फॅमिली वतान सगळी तयारी जाली आसा. फकत इन्व्हिटेशन कार्ड प्रिंट करपाचें उरलें. डॅडी आतां आमी ऑफिसाक वयता, वेळ जाता. वाटेर आमकां एकलो फ्रेंड रावतलो, ताका साफ करूंक जाय. Okay okay daddy. दूध दवरून दवरलें आनी हारोत म्हूण तूं तापोवन दवरलें. पूण अशें जाल्यार फादर म्हाका तुजें तोंड तुका दाखोवपाक लज जाता म्हाका. कित्याक ना फादर एक्चुअली हांव केदो तुजे बरोबर येतो म्हूण चिंततालो कुमसार जावपाक. मागीर कित्याक येवंक ना? हेच्या ट्राय केलो हांवें काल. शुअर येतो म्हूण तुजे बरोबर. देखून हांव घराको बसलो आनी पातक मेजूंक लागलो आनी पातक मेजिता मेजिता म्हाका न्हीद पडली. कितें इतली पातकां? हय हय. देव तुका बक्षो. देव बक्षितलो रे फादर, पूण तूं बक्षितो जाल्यार हांव नेणा. कित्याक मेन पातक मुगे व्हडलें म्हणटा तुका सांगपाचें. तूं एक कोंब पोसलो न्हू. हय. तुगेल्या इगोजी दुर्गा हितून भोंवता तो. देखूनच ती विटनस जावंक जायना अशें कोर्ट म्हणटा. तरी पूण एंजल ब्रागांजा म्हजें नांव वळखता म्हाका हो सगलो गांव. मेळ्ळ्यार म्हजी सिनेमार वेता धांव आनी जाणारांक शिकयता हांव. विसाव.